सर हांव सिद्दीकी खान उलयतां. म्हाका SITसून धांवपाचें काम SP राहुल गुप्ता, सूरज अलंकर DSP आनी थोडे PSI आनी SITचे 2 कॉन्स्टेबल आनी IRBचे 2 कॉन्स्टेबल हेंच्यांनी सगळे मेळोन म्हाका थंय राहुल गुप्ताच्या ऑफिसान जोसुआ येयल्ले सर. जोसुआ येवन आनी IGP म्हणून कोण येयल्लो सर आनी हेंच्यांनी म्हाका पांयाचेर भरपूर मारले सर. तेन्ना हांव सिरियस जाल्या, म्हाका चलूंक जायना. हेंच्यांनी म्हाका कितें करून भंय घातले. तुका नाजाल्यार आमी म्हणलें एनकावंटर करतले, तूं एक रिपोर्टी इस्पिकारा कडेन असो उलयता, ते जॉब स्कीम ते स्कीम हे स्कीम म्हणून म्हाका हेंच्यांनी 3 म्हयने जाले यूज करता. एक 2 म्हयने पयले म्हाजें घर मोडलें अजून बोर्डचें. एस पर सारके सेल्डी